नमस्कार. तुम्ही एक राती हांगा एक दुर्घटना घडली, पीडब्ल्यूच्या मेहरबानीन घडली. हांगा हो चेंबर आहा उदकाचो, तशा तसो उगडो आशिल्लो. तातूंत एक निष्पाप जीव आज मेला आनी गव्हर्मेंटाक कांयच पडिल्लें ना. काल हांगा मंत्र्यान उद्घाटन केलां 24 वर्सां पयलीं आनी हार तसोच आसा. आनी बाबडो हांगा एकटो जीव जीव एकट्यान जीव दिलो हांगा भितर. हो कसो पडलो, कितें पडलो, कांय खबर ना, कारण चेंबर उगडे आशिल्ले. हांगा एकूय बॅरिकेड्स ना, आमकां दिसना, एकूय बॅरिकेड दिसना. कामाचें कितें तें एक खंयचोय नोटीस बोर्ड दिसना ना, कांयच प्रोटेक्शन दिसना. आनी अशे तरेन एक बळी हांगा गेल्लो आसा. आनी गव्हर्मेंट कितले बळी घेवपाक सोदता रस्त्याक लागून, तेंय सांगचें आमकां. मॅकडॉनल्ड फुडें आनी 3-4 फीट अशें ओपन आसा, तांकांय प्रोटेक्शन ना. तर गव्हर्मेंट वाट पळयता लोकांची मरपाची, इतल्यान म्हाका कळपाक जाय. एक जीव गेलो, हांचे सोलार मारला, लोकांचे जीव गेले, हे गव्हर्मेंटाक कांय पडून गेले ना. ना ते पी डिपार्टमेंट, थंय एकटो कोण तरी एकटो आसा दुर्बारचो, तो ताका कांयच पडिल्लें ना. तो केन्नाच हांगा सायडीर येवन पळयना. ताजें नांव आतां म्हाका याद जायना. तो एई आसा, तेणें हांगा येवचें आनी ताका खरें सुळार मारचो. जर हे हे कोण तो आतां पडला, ताच्या नातेवाईकांनी हे गव्हर्मेंटाचेर केस करपाक जाय, कारण ताका कितें तरी मेळपाक जाय. कारण गव्हर्मेंटाच्या चुकीक लागून ह्या भुरग्याचो जीव गेल्लो आसा, जाल्यार आनिकूय जीव वतले. ताचे पयलीं हांव मागता, हे जे कोण इंजिनियर आहा तांचेर केस फायल जावंकूच जाय आनी तांकां जेलीन पडूं जाय, कारण this is a murder. हो मर्डर जावन आसा हांगा. तुमी तुमकां फकाणां दिसता. आनी ह्या मर्डरीक लागून हे इंजिनियराक कोण कन्सर्न आहा, ताकाय भितर घालूं जाय. तेन्ना तें सोंपतलें, ना जाल्यार कांय सोंपना. जो पर्यंत जनता उठना तो पर्यंत हें कांय जावपाचें ना. ही फकाणां जातली. अशेंच मरतले, बॉडी काडटले, व्हरतले आनी जायतले. हाका अर्थ आसा जाल्यार सांगात म्हाका. नमस्कार, हांव विराज सप्रे, फोंडेच्यान. आतां तुमी पळयलें आसतलें, थंय जंक्शना कडेन एक मनीस ते चेंबरान भितर पडून मेला. आनी अशे चेंबर अशे धोकादायक ओपनूच दवरिल्ले. ताजेर लादयो नाशिल्ल्यो ना, एक ताजेर सायनबोर्ड आशिल्लो ना, बॅरिकेड्स आशिल्ले, कांयच ना. तसो PWD, roads department, water supply department हो इतलो निष्काळजीपणान एक बळी गेला. अशे अनेक बळी वचत आसता गोंयांत, पूण कोणाक काय पडिल्लें ना. मनशाचो जीव इतलो सवाय जाला. फक्त इलेक्शना टायमार आमी राजा आसता, मागीर जनतेक कांयच किंमत आसना. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतलो हो चेंबर पळयात. हो भर रोडार आसा. हे भर रस्त्यार पायपलायनी कित्याक? हे रस्त्या पासून कित्याक पयस आसना? भर रोडार आतां ही पायपलायन, वॉटर चेंबर आसा, तेन्ना हो डिस्टन्स दवरून कित्याक भितर ना? आनी हे अशें ओपन दवरल्या. तुमी पळयतले, रिबिनां लायल्या सादी. तुमी गव्हर्मेंटाचें कितें आसा जाल्यार कोट्यांनी खर्च करता आनी हांगा लोकांक जर सुरक्षा दिवपाक तुमकां बॅरिकेड्सूय लावपाक फावना, तेन्ना म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन, सीएमा कडेन, जर तुवें डिक्लेअर केल्लें की निष्काळजीपणाचे अधिकारी करतले तांकां तूं सजा दितलो, जाल्यार म्हाजी मागणी आसा, हे दोनूय एक तुवें टर्मिनेट करपाची. Not suspend, I repeat, not suspend but terminate.